कंकण दिला दुवे वैर बारे मोग ओकून यायला दिसता असो मक्की ते माके कंकण मिळलं त्यांनी लेखला दुवे वैर काळजी घेता ತಂಗೆಲ್ ವೇರ್ ಕಸಲ ಕಾಳಜಿ ಗೆವ್ಕ ಎತ್ತನ್ ಕುಡಾರ ಎತ್ತನ್ ಹಾತ್ ಬಿಸೂನ್ ಎತ್ತತಿ कसने हाणा पूरे ते ड्रेस हाँ मिशोर ने मैं घेतले एक वळाय घालनी घाले ती ते म्हाका ड्रेस दिगो भंगार दिगो ते सोडू हाडतारी एक कसने हाडू गोतना हांव सांगका न्हू जाग्रता मी गेल नव्हते वस्तू बॅग धरती कितेशी कसने हाणा असो कसने असो आणि शी कोरिया एक एक कंकण मिळती की पळया मागीर गेल्या तर शी केला असे असो असो चेरडा ह्या भांगर हांव कांड करता तुगेले वनियल निमगेला रसपळ तुगेलागी भांगर कयस म्हणून ते पार गेले म्हण का गो चेरडा कसा म्हणता मग तू हांव ह्या भांगर आत्ताच वन्य गोन दिता जागयता हांव तिका आमणो तू भांगर दिल्ली म्हण गेला रे मेग्गेल वैराण आणि तू मिगेल तोंड पळोचो कयूच नज म्हणे व्हेरी सॉरी तुमगेल ते हार कहीं पोण गेले पोण गेलवे 7 पावन ते हड नाही तुम्ही जाऊ का म्हणून केलेलं नाही ना चक्र सरांनी नका आम्ही वचन पोलीस कंप्लेंट दिव्या वे कसंग पोलीस कंप्लेंट वेग पुता पोलीस स्टेशन नको गो पोलीस स्टेशन कंप्लेंट दिवत नका आमगे कुटुंबाचे कोणीही पोलीस स्टेशन मॅट चढलं ना येतोळू आमगे ते तशीची खंयचे पोलीस येईल ना तस ते कोण कोपा मुक्कारी तुम्ही कंप्लेंट दिवच्यानी म्हणून वचू नकाच गो पुता देवस गो मेळटा टेन्शन होर नका कसनी येते पोलीस कंप्लेंटांनी नका होस पुता तू घराक फाल्ली मेळटले येते कसनी टेन्शन करू नका देवस जायत मग हा बेता कसं म्हणता मायनो देवस देवस म्हणारी देव भंगार आमका शोधून दितवे आम्ही ना शोधूच प्रयत्न करका शीला पूरा फाली पडया येते फाली सकाळी हाव देवस्थान वचून येता ते बटमा मेकलस लायक गुल्लू घाल पळयतो भंगार खंय गेल म्हणून कळटा येते फाली पुरा पळया तू कसनी टेन्शन करू नाका हांव फाली वचून येता जायत मय जायत आता हांव पोलीस कंप्लेंट देऊ का म्हणून ना नवे तुम्ही बटमा मला गे सम गुल्लू घालनो सम ऐकया खई पार गेला म्हणून ते 1-2 पावनाची नाही भंगार 7 पावना भंगार हुडगा सारी निमगुने या जायत गो जायत प्रयत्न करूया आम्ही तू ओटू मात्य होऊन कोण घेऊ नका बचाव कशी पुणे पोलीस स्टेशनार मॅट चुटचे चुकयले आजी चुकली वय भाय कसं करचे नी म्हणून टेन्शन म्हाका वैगो शिला हांव एक देवस्थान वचून येता गो वैगो आज मी गेले ते कपड एक क्लीन कर गो चोळीसो दिल्यार कापड मेळना कापडसो दिल्यार चोळी मेळना गो छंद करून दवरी इत गो आनी कसो कसल्या मस्त धुळी म्हणला गो ते क्लीन कर गो मामाक उसरी मिटेस ना पाप दम महिना म्हणटी देता इतात हांव ओगी वचून येता क्लीन करून दवरी जायत मये जायत तुम्ही येऊच भितरी तुमगे रूम कबाट पूरा क्लीन कोंदा बरता वचून येता क्लीन करून दवरी अब्बा रनपा काम एक धरलंय आणि मायन सांगेले काम असं आणि रूम आणि कपाटे क्लीन कोण दवरले धरले आणि येऊच भितर कोण सोडकात कसं कोण बघरले ते ಒಳ್ಳೆ ಪೂರೇ ಗಾಯಿ ತಡೆಲೆಲೆ ಪೂರೇ ಊರು ಮಾತ್ರ ಕಳ್ಳ ಪೂರ ಹಾವು ಸಂಕೊಂದು ವರ್ಕ ಇದು ವರ್ತಾಕಿ ಹೆಂಗಸನೆ ಕ್ಲಿಪ್ ಹಾಕರ್ಡೇರಿ
तसं की एक नाटक खेळतात ह्यानी ಹೊನ್ನಿದ ವಯಸ್ಸಿ ಕರ್ತಲ್ಲಿ ಹಂಗೆಲೇಚಿ ದಾಯ್ ಮುಣ್ ಬಟ್ಮಾಮಾಲೆ ಒಚ್ಚು ನಿಮ್ಗು ನೆತ್ತಾಮಳೇತಿ ಕಸಲ್ ನಿಮ್ಗು ಚಾಚಮಕಲೇತಿ हन्नी कांडवरनु कितल कपट करतात ह्यांनी रब्बा तंकाई शिकेता अयो आता इतका कूड क्लीन करू सांगला हे तेव्हा विसरले व्हावं भांगर दवरला ते सात पवना हार निपोलो आता पळयत ती कसं गी हे तेव्हा चला सांगली गी हावे रूम क्लीन करू फोन करते का भारी कपट करता ती ಎದ್ದಿವೆ एक मक एक टेन्शन केली मळारी 7 पवना ಬಂಗಾರ गेली करता येऊ होती अयो फोन काढतं ना हे कसं करतं की करता कितले गेलं रे फोन काढतं ना जल्ल्या आजी मी गेलाय त्याचा हात पवना हार पळयतलीची जल्ल्या शिकून पडल्या धर्मादीन मेजे अयो देवास्ताना वचून गुल्ल पळून येता भांगर काही मेळटल म्हणून पट्टी सांगून येयली जल्ली की मी गेल्या मारत कडे घराक वत तकडे हांव वय कशीला कितले फोन करून मरची गो तुका कितले फोन केला हांवें कसं लागू कळलं तू येत तू माथ्याक पत्तर पडला म्हण की बसल्या वय गो कसं गेलं गो बागेल ओपन दवर मी बसल्या मग तू कसं गेलंय सांग अयो कसं सांगची माये घरा चोर येऊन पूरा घुसून आले अयो कसं गेलं गो कसं गेलंय बैस बैस कसं गेलंय यो कसं सांगतोयस गो तू घरा बागेल उदाटवून खई मेरवच्या गेलेली खई गेलं तो माये कसं म्हण सांगचे हा तुमगेल कपट क्लीन करता असताना ते आप्पी मायेल बाईक पडलाय म्हणून बाई सहकारी सीधा चमकली बागेला आड करून कुडगासू ना पळत आणि ती पाय मिसून पडलेली थोडे वेळ तिक समाधान करून हंग येऊन पळताना चोरान पुरा चल्ला केली करून पुराय वेला माये कसं करची म्हणून कळना यो अप्पी मय उद्धार करू गेल्या तू बागेल ओपन दवरून यो ये पडा पुडा पुडा यो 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 बुद्धी यो ये पडा यो यो अयो पळतात माये खरी अयो राग गो चिक्के तू कर का कोणत मक्का अयो देवा मी कल काम करणे ना सात पावना हारोय ना कहीं गेल्लो गो ये देवा सच्च तुम्ही तो मागीले ओपन दवर चोर रिकून पुरा गेल्ले मो हम गेले कसं ये कुको ये देवा आईली माये कसं म्हणतात तुम्ही हॅलो अयो एक फोन एक आणि मी मोड हॅलो अमणो एक वेळा घरा योगो पुता योगो तू सांगता उगी यो एक वेळा बाय सोरलो उगी महिनो कसं म्हणतात तुम्ही तुमगेल 2 कंकण मात्र नव आशिले 7 पवना हार कंचो तुमगेल पूरा लोकारा गोंद वरला नव
अयो कसं गी करू वचनू कसं गी जल्ले मिगेले पायर हांव कुडार घालून घेतल्या म्हणजे जल्ले अयो 7 पवन हारा वटू मिगेल 5 पवन कंकणी गेली मू वटूची आमा आमा भले कसं झालं किती अर्जंट इथल्या पहिल्या कसं झालं आमा कसं झालं कसं बघता सांगते घरा भितर पुरं चोरी जल्ल्या बघता कसं ने ना पुरा वेळा गो ही बागेल उदार दवरनू जगत उतार करू चुकलेल गो कसं पळोची घरान तू आमा कसं ने बद चोरी झालं की नाटक करची हे मी तू नाटक नाही गो बदची नांगो बदची पट्टी नाही गो चोरी जल्ला गो ये या होने बैसा बैसा कसंच चोरी झाल्या आमा कसं झालंय वय गो पुता मेगेल 5 पवन कंकड़ी ना 7 पवन हारुई ना गो ಹುನ್ನೆ ಕಂಚು 7 ಪವನ ಹಾರು ತಂಗೆಲ್ ಪೂರ ಲೋಕರ ಹೊಂದವಲ್ಲ 7 ಪವನ ಹಾರು ಕೈ 7 ಪವನ ಹಾರು ಕೈ ತುಮಕು ಗೊತ್ತೋಸ್ಕಿ ते तुगेले हार म्हणे त्या पूर आम्हाला कुतंत्र बुद्धीन झाला आमा हांव तुका ते दुसो सांगला हांव हन्ने हार दिवन वत म्हणून तू वेच म्हाका दिवचे सोणी ते दीस हांव हन्नेला दिल्लेले जाल्यार आजी लोकांना सेफ आसता आशिल्लें तुगेल निमते आजी तिगेल हारूय ना तुगेल कांकणी ना देवान पळय कसं केली म्हणून हा मिगेल हारू आहे हुन्ने 7 पवनाचे तेची तवळ दोकून 7 पवना हारू म्हणता आशिले ती वय म्हणे तुमगेले हार होते त्या दिस हांव दिवचे येतना अम्मान म्हाका दिवचे सोणी अम्मा पळय ते दुस तू ते केल्ले निमती आजी ಮಾಡಿದ್ದೊಂದು ಮಾರಾಯ म्हणता पळय तशी जाल्ले पडगो तू आणि प्रवचन दिवचे वचू नका मिगेल मत येऊन मक्कंगा मये तुमका मिगेल वैर कसला कोपू मिगेल हार कसला कांड बरलेल मये कसं नक हे नमुने करतात तुम्ही शिला तुगेल वेरी म्हाका कसं ने कोप ना गो आमणनी तू म्हाका 2 दोळ असल्या म्हणटी गो तू पड त्या पण म्हाका हिकमतेरी 3 पवन मिगेल्या कांकण भितर घाल पळय तेच कोपारे तुका बुद्धी शिको का म्हणू हांवे 7 पवन हारू कांड दवरली गो हांव ते काणकण भितर घालेल चुकी वय आणि मुखार हांव ते शिकर ना मये वय गोशिला तू पुणी सानी हांव मलगड जावन तुका बुद्धी सांगता आशिल्ले हांवेंच पळय बुद्धीन तिल काम केलें गो तुगेल 7 पवन हारच पळय खाणू निपून दवरलो गो पळयत चोरान पुरा वावनू म्हाकाय ना जिल्ले तुकाय ना जिल्ले पुरे चोरान वावले मयेनो दोळ्या उदा काणू का ती गेया तुमगेल कंकण आणि हारू चोरी धायनी मक म्हणारी हारू तुम्ही कसला कांड दवरलेले म्हणून कोण का आशिले हांव एक चोरी नाटक केले मये पळय मा माय सुन्नेल मध्य तू सಣ್ಣ ಪುಟ್ಟ ವಿಷಯ ತೂ ಮೇ ಜೌಚ ಸಹಜ ಪೂರಾ ಗರ ಕಾಣಿ ತೀಚಿ ಜಲರಿ ಹೊಂದೂನ್ ವಚ್ಚಿ ಸಿಕ್ಕ ಹೊನ್ನೆ ನೇ ತುಕು ಹೊಂದೂನ್ ವಚ್ಕ तू वय ಹೊನ್ನೆ ಹೊಂದೂನ್ ವಚ್ಕ त्यादन माक कुशेर जीवन मत्तमा वय होणे तुम्ही सांगेल सम्म मयेनो हांवे केलेल चुकी गेया बंगार म्हाका माफी कर उठ गोशिला उठ तुगेल कसने चूकी नाशिला चूकी पुरा मिगिलीची भरडीक जावन हाडतनच पळय आमी चिलयांक आमगेले दुवे म्हणके पळक गो एक दोळ्याक चुन्नो एक दोळ्याक लोणीशे केल्ले गो हांवें तुगेल कसने चूकी ना गो आमी घरा सुन्ने आपण हाडतना आमगेल धुवशी पळक गो तलारी हांवच पळय एक दोळ्याक लोणी एक दोळ्याक चुन्नो सो केल्ले गो आनी मुखार हांव अशी करना गो म्हाका तुमी आमण एकची तूं एकची मेगेल 2 रत्न शे गो आनी हांव अशी करना गो यो गो पुता आमण यो गो जाय